हाय गाइस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आहात. आयज म्हाका लेक्चर नासले, म्हळ्यार कॉलेज बी नासले, पुन्हा खूप बरें नासलें, म्हाका फिवर बी येयल्लो. सो बसून कितें करतालें, ट्राय केलें की आयज म्हणल्यार व्हिडिओ एक शूट करया आनी मातशी मायंड डिस्ट्रॅक्ट करपा खातीर ना क्लिनींग बी करया म्हूण कपडाची. कितले दीस जाले चिंत्तालें करपाचें म्हूण करूंक पावनासलें. आनी फायनली पळय, ज्या दिसा बंद ना न्हू त्या दिसाच हांवें क्लिनींग करपाक गेल्या. जेन्ना सारकी तकली इतली दुखताली फिवराक लागून, तरी सुद्दां हांवें हिम्मत करून हें सगळें क्लीन केलें. सगळें आसता आसली बॅग बी सगळी पॅक करून दवरली. ज्या बॅगान जें वचपा आसलें तें सगळें पॅक करून दवरलें. सो एक जे कबड आहा न्हू तें ऑलमोस्ट हांवें सारकें केलें. आतां म्हाका हे कबड सारकें करपा जाय. तितूंत भितर म्हागे कपडे आनी म्हादेवा कपडे सेपरेट काडून दवरपा जाय. कॅप बी हांवें अशें उडोवन दवरलें. हे कॅप एक्चुली लास्ट टायम टुराक घातलें तें आतां डोनेट करपा तें. ही म्हागे रिसंटली साडी शिवून हाडलेली, ही बी व्हरून दवरपा जाय घरा भितर. आनी ह्या कबडान खुबश्यो पॉलिथीन आसा पळय, 1 2 3 आनी ह्या सायडीच्यान बी ह्या पिशव्या बी आसा. सो त्यो पॉलिथीन आतां म्हाका काडून दुसऱ्या सायडीच्यान दवरपा जाय आनी हो स्पेस मातसो क्लियर करपा जाय दुसरी सामान घालून दवरपा खातीर. ह्या ट्रॉली बॅगान ते सामान जे आमी वायनाड साकून हाडलें. फुल्ल व्हिडिओ मागीर आवाज चेंज दिसलो आसतलो बिकॉज म्हाका कितले दीस जाले थंडी जाल्ली आसा आनी ती थंडी वचना. बिकॉज हांव कित खायत हा थंडोलें आनी तेजे खातीर ती देंवपाची नांव घेयना सांजेलो खूब. तेजे खातीर ती मातसो भरभरलो दिसतलो आनी हेवी दिसतलो. एनीवेज आमी वायनाड साकून ना फकत मोस्टली चप्पलाची शॉपिंग केल्ली. आतां त्यो सुटकेस निवळ करतना हांव, सो म्हाका त्यो दुसरे कडेन घालून दवरपा पडटले. सो तेन्ना पळयलां न्हू तुमी. सो आतां तुमकां दाखयता हांव कितें हाडलें तें. पळय हिंगी सँडलां ही दुसऱ्या शॉपाचे वयल्यान हाडलेली. तेजे खातीर ही दुसरी पिशवी आसा. पेर आहा पळय तो हो म्हाका ही ना खूब आवडली बिकॉज ऑफ ही गाण दाखयता पिशवी. म्हाका ही ना खूब आवडली बिकॉज हे मातशी मॅट शायन आसा आनी ही ब्लॅकान आसा. अशीच तुमकां आनी एक सँडल हाडला दाखयता तुमकां. ही पळय हे पेर पळय, ही बी म्हाका थिंगा पळयल्यान तेन्ना खूब बरी दिसलेली. ह्या ग्रीन कलराचे ना एक ब्लॅक कलर उठून दिसपा खातीर हे एक तेंच्यांनी एक्स्ट्रा लायला आनी तें बरें दिसता पांयांक घातले नंतर. आतां पळया सारकें पळय अशें करून पळयले नंतर ही सँडल अशी साडयेचेर घालपाक, ही नॉर्मल घालपाक. आनीक हांवें कांय घेतलें नासलेलें. हितून भितर तुमी सांगात तुमकां खंयची बरी दिसता ती, ब्लॅक या ग्रीन. हे म्हादेवान आपल्या हाडलेले सँडल्स. हे सगळीं ना सँडल्स जी आसा ही ती सारकी एक कडेन लावून दवरपा जाय ताकी ती नाजाल्यार सारकी लायन दवरना जाल्यार न्हू ती पाड जातली तेजे खातीर. सो म्हादेवा कपडे हाडून ना तेगे बॅगाक घालून दवरले आनी हें जालें तेगे बॅग पॅक. आनी ह्या बॅगान आसा ते म्हागे कपडे हाडून म्हागे घालून दवरल्या. हाय गायज, आजचो व्हिडिओ पळयल्लो ना तुमी तो काल हांवें शूट केल्लो, अर्द्यार उरलो आनी मागीर आफ्टरनून मागीर जायना जाल्यार ना न्हिदलें. 2 दीस मेळना म्हाज्या चॅनलाचेर व्हिडिओ येयल्लो ना कारण 2 दीस हांवें कशें काडले तें म्हाका खबर आहा. म्हाका फिवर येयल्लो प्लस ना म्हागी दाढी जी आसा न्हू ती सुजला इतली आसा, इतलीशी. बिकॉज ते अक्कल दाढी म्हणटा न्हू एक्स्ट्रा तो दांत येता न्हू तो येता म्हाका, तेजे खातीर ती सुजला आनी हांव फुल्ल करपा जायना. सो तेजे लागून म्हाका आनी जोर येतालो. काल आनी पयर काल तर मातशें ट्राय केल्लें हांवें व्हिडिओ शूट करपा खातीर, ते अर्द्यार उडोवन मागीर न्हिदलें. पयर तर म्हाजें अजिबात जायनासलेलें. लायक लिटरली फुल्ल कॉलेजी साकून येयले नंतर फुल्ल हांव न्हिदलां. आफ्टरनून मागीर रातचें बी पुरो 2 दीस काडला हांवें. आतां आयज तरी
अजून खोकली गेल ना, पूण आयज तरी मातशें बरें दिसता आनी मागीर ताळ आयज मातसो 1% बरो जाला. चड उलयलें म्हणटकीर खोकली येता. सो हांवें ट्राय चिंतलें 2 दीस सो आतां म्हाका आवाज मातसो चेंज जालो खोकलेल्या कारण. हांवें 2 दीस व्हिडिओ घातलो ना, सगळें अल्गोरिथम सगळें चेंज जाता म्हणून हांवें चिंतलें आयज कशा भशेन तरी व्हिडिओ जो कालचो तरी कंप्लीट करून तुमकां घालता म्हणून, ताकी तुमकां बी कळपा जाय की 2 दीस व्हिडिओ कित्याक येयले ना ते. आज हांव ट्राय करतलें एक व्हिडिओ शूट करपा खातीर, मागीर पळोवया कितें जाता तें. एक्चुली हांव एवरी टायम अशें कितें जालें न्हू ते खातीर व्हिडिओ बॅकअप दवरता, पूण ह्या व्हिडिओ म्हाका बॅकअप दवरपाकूय मेळना. 2-3 दीस खूब बिजी आसलें, वयल्यान सगळें मिक्स जाल्ल्या कारण व्हिडिओ शूट करपा पावलें ना, आनी व्हिडिओ शूट करपा पावलें ना बॅकअप उरना. एनीवेज आय होप तुमकां समजतलें आनी हांव ह्यो व्हिडिओ आतांच एडिट करून घालता ताकी तुमकां व्हिडिओ मेळटलो. चल तर मेळ्यात नेक्स्ट व्हिडिओ. आनी सपोज अजून कोणी चॅनला सबस्क्रायब केलें ना प्लीज सबस्क्रायब करात.